Heritage Festival, and it gives me a lot of pleasure to be here. तुमचे मदीं असो उबो रावन पयलेच फावटी आमी हांगा पावलेले आसा. हेजे पयलीं बाब केदारान सांगलेलें आमकां यो कांय कारणां खातीर आमी पावंक नासले, पूण खरें बरें दिसलें आयज येवन मुद्दम लोकां मदीं बसोन उलोवन. I got a chance to speak to Kedar for a few minutes before the program started, and like it was mentioned, this has grown into a very successful event. जायतो लोक हांगा मुद्दम येता, वेगवेगळे तरेचे कार्यक्रम, आनी जशें आमी ओपनिंग एक्ट पळयल्ले, सगळीं भुरगीं ह्या मतदारसंघाची जितलीं भुरगीं आहलीं 150 सुमार भुरगीं वांगडा नाचल्यात आमच्या खातीर. What a wonderful performance by Jason Furtado and his entire team. Again, very happy to be here. 3 days of fun and enjoyment. Also, maintaining our true heritage of Goa, togetherness, ekot, ami joshe poita. I believe Saligaon constituency has a very diverse demographic of people. Like Kedar said, different things, different architectures, different people, different cultures, different upbringings. आणि हे प्लॅटफॉर्म जे तयार जालेले आसा फाटले 3 वर्सां, ही तरी आमकां एक माध्यम गावता भुरग्यांक येवन हांगा परफॉर्म करपा खातीर. वेगवेगळे तरेचे फूड स्टॉल्स, वेगवेगळे तरेचे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हांगा येवन आपले वस्तू जी तयार करता घरा कडेन, ही तरी तांकां येवन एक प्लॅटफॉर्म गावता टू इंटरॅक्ट विथ पीपल, टू मेक शुअर दॅट दे गेट अ चान्स टू गेट recognized. Again, a big congratulations to Bab Kedar Naik for beautifully organizing this event, of course with the help of the Goa Tourism's very own Bab Rohan Kaute and the Chief Minister Dr. Pramod Sawant for putting this together. May it continue to grow into a very successful event over the next couple of years. Please do not make sure that it dies down. Make it grow just how you intended, and keep up the good work. Thank you. आमचे पर्यटन मंत्री रोहन बाब खवटे यांचे अभिनंदन करता, कारण गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या मार्गदर्शनाचेर त्यांच्यानी गोंय केवळ बीच आणि सँड बीच अशें न दवरता. गोंय हे वेगळें आसा हो दाखोवपाचो सदरीत ते प्रयत्न करत असतात. आणि एक वेळ आसतालो की एखादे असे कार्यक्रम केवळ व्हडल्या सिटीन जाताले, पण आज त्यांच्यानी आम्ही पळयतात की त्यांच्यानी पर्यटन खात्याची जबाबदारी घेतकच अशा पद्धतीचे सबंद गोंयभर कार्यक्रम गेल्या आठवड्या भितर त्यांच्यानी मुरगांव हांगासर कार्यक्रम ऑर्गनायज केला. हांव आनी केदारूय आशिल्ले, आनी त्यामुळे तांकां दिसता की गोंय हे वेगळ्या पद्धतीन करचें. आज जर हांव हांगा पळयलें आसत जाल्यार आमी हांगा पळयतात की हांगा जी शॉपां आसात, ह्या सगळी शॉपांची हांगाले सेल्फ हेल्प ग्रूप आसतले, हांगाले लोकल आसतले, ह्या सगळ्या जाणांक हांगा दिले. हांगा बरयलें अस्कूर पॉयंटूय बरयल्या, आनी ताजें हुर्राक मेळटा तें बरयलां. सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें नांव होली क्रॉस सेल्फ हेल्प ग्रुपूय बरयलां. आनी त्यामुळे ह्या माध्यमांतल्यान आमच्यो महिला आसत, हांगले स्थानीक जे आसात, तांकां एक संद आसा, ऑपॉर्च्युनिटी आसा आपलो प्रॉडक्ट डिस्प्ले करपाक. आनी त्यामुळे अशा पद्धतीचे एखादो कार्यक्रम जेन्ना आमी करतात, फेस्टिवल जेन्ना करतात, ताच्या भितर लोकल जे आसा ताका इनवॉल्वमेंट भितर करप हे तांचें आसा. म्हणून हांव केदार बाब नायकाचें अभिनंदन करता, कारण हांवें विचारलें 250 लोक हाडले खंयचे काय म्हण. ताणें म्हणलें की भुरग्यांक सुटी पडल्या, आनी त्यामुळे त्या भुरग्यांक कितें तरी शिकपाक मेळपाक जाय, आणि म्हणून आपण तांकां एक कोर्साक घाले, डेव्हिड हाच्या त्या अकॅडमी भितर घाले, आनी तातूंतल्या बऱ्या तरेन तांच्यांनी हांगा परफॉर्मन्स केलो. फाल्यां भुरगे परफॉर्मन्स करपाचे आसा. आनी त्यामुळे एखादो आमदार जेन्ना ग्रावंडार आसता, सकयल आसता, त्या वेळाचेर ताच्या लक्षांत येता की कितें करपाक जाय काय म्हण. आनी म्हाका दिसता हांव पर्यटन मंत्रीच्या नात्यान रोहन बाब खवटे आसताच, पण हांव आनी दिलेला लोबो आमी दोगांय फिक्स तेची गेस्ट ऑफ ऑनर. गेल्या वर्सा पयल्या वर्सा जोस्वा ह्या वर्सा आयलो, पण प्रत्येक वर्सा नवें कितें तरी हांगा दिसता. म्हणून हांवें पयलीं रोहन म्हणपालो की हांवें ताका सांगलें की तुका जे लोकल कितें जाय तें कर म्हण. आपल्या खातें जें कितें आमी करतात तातूंत वचूं जाय अशें कांय ना. आनी त्यामुळे पूर्णपणे ताका स्वावलंब दिलो की तुका जाय तें कर. आनी त्यामुळे त्याने त्याची बऱ्यांतली बरी संद घेतली. गांवांतली भुरगीं जी आसात, ह्या भुरग्यांक एक स्टेट हांगाली व्यासपीठ उपलब्ध करून दिलें. आज हांव पळयतालो की वेगवेगळ्या लोकांचो सन्मान केलो. सालिगांव मतदारसंघा भितर वेगवेगळे जे कोणें कर्तृत्व केल्लें आसा, अशे कांय दोतोर आसतले, कोण तरी बरें काफ्रियल करपी रेस्टॉरंट आसतले, अशा सगळ्यांचो सन्मान, चोडणकार सारकेलो बरो प्लेयर आसतलो. त्यामुळे ह्या सगळ्यांचो हांगा सन्मान केलो, जेणे करून तांकां सुद्दां एक रिकॉग्निशन दिल्लें आसा. आणि म्हणून हांव खास करून केदार बाब नायक हांचें अभिनंदन करता.
कारण हे सगळें फुडें व्हरता आसतना तूं लोकांक जें जाय तें करपाचो तुजो सदोदीत प्रयत्न आसता. आमचे मंत्री रोहन बाब खंवटे हांचे अभिनंदन करता, तांकां धन्यवाद दिता. कारण हे फेस्टिवलां जी आसा ही फेस्टिवलां शहरान दवरता ती भायर व्हरप. आनी आमचें गोंय जें आसा तें केवळ आमी वचून समुद्र पळोवप जाय अशें ना. आमचें गोंय तेज्या भायर सुद्दां आसा. हो पळोवपाचो दाखोवपाचो सदोदीत तांचो जो प्रयत्न आसा ताकाय हांव तेंचें अभिनंदन करता. आनी गोंयचे मुख्यमंत्री जाता ह्या फेस्टिवलाक येवन इनॉग्रल प्रोग्रामाक हाजरी दिवपाक. सगळे पयले कार्यक्रम टुरिजम म्हणटकर सगळ्यांनी आपापले विचार व्यक्त केल्या म्हण हांव चड उलोवचो ना. पूण केदारान सविस्तर पर्यटना खातीर कितें आस्पाव आसा, कितें करपा जाय आनी आमी कितें करता आनी सालिगांव मतदारसंघा खातीर तो कितें करता तें सांगलें. सगळे फेस्टिवल पयलीं पणजे जाताले. हेरिटेज म्हण, फूड फेस्टिवल म्हण, वायन फेस्टिवल म्हण, फेस्टिवल उलो मार आनी पणजे जाताले. जेन्ना हो सरकार आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत आयलो आनी टुरिजम खातें म्हाका सांबाळपाक दिलें तेन्ना एक हांवें डिसायड केलें की पणजे कित्याक आसपा जाय, भायर कित्याक न्हय, बाकीच्या गांवांक लाभ कित्याक मेळचो न्हय. पर्यटन म्हणजे आमी जेन्ना टुरिजम प्रमोट करता आमी देशी विदेशी लोकांक पर्यटकांक हांगा आपयतात. आनी ते समज खरे तरेन आमी गोंय पळयतले जाल्यार एक वाटेन सन सँड एंड सी आनी दुसऱ्या वाटेन गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणजे आमचे गांव, हिंदलँड, इको टुरिजम हे पळोवंक जाय. एक वाटेन आमचो कल्चर, हिस्ट्री, हेरिटेज, ट्रेडिशन जाल्यार एक वाटेन दुसऱ्या वाटेन आमचो एडवेंचर, वेलनेस अशे कितलेशेच आमचे गोंयांत आसा जे आमी केन्ना दाखोवंक पावना आनी उलोवंक पावना. कित्याक तितलेच पुरते आमी उलयता जितले लोकांक जाय तितले. जेन्ना भायर भोंवून येता तेन्ना कळटा तांचे कडेन कांयच नासता पूण ते दाखोवपाचो प्रयत्न करता की आनी ते मार्केटींग अशें करतात की तांकां आमकां दिसता की थंय टुरिजम बेस्ट म्हणून. पूण गोंयां आमचें इतलें आसा आनी तरी आमी दाखोवपाचो तो प्रयत्न करता, तरी आनिकूय करपाक जाय. सालिगांव जेन्ना आमी उलयले हेरिटेज फेस्टिवल तेन्ना केदार नागलो की हेरिटेज फेस्टिवल आमी सालिगांव हाडया. हेरिटेजा खातीर सगळें आशिल्लें हांगा आसा आनी हांगा कित्याक न्हय काय म्हणून. सो पयल्या वर्सा आमी ट्रायल म्हणून आमी सुरवात करया आमी सांगलें. पूण पयल्या वर्सा ज्या तरेन केदार आनी पूर्ण टिमीन आपलो विचारधारा मांडली, सगळे टीम वर्क केले, सगळे एकठांय केले, डॉमेस्टीक इंटरनॅशनल टुरिस्ट जाले. ताणें मागीर म्हज्या कडेन मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो आनी हो आतां हेरिटेज फेस्टिवलाचो 3रो वर्स जरी जालें, एवरी इयर टू इयर हेरिटेज फेस्टिवल सालिगांव मतदारसंघान ह्याच वाठारांत जातली. फेस्टिवल करतकर एक वाटेन टुरिस्टांक पळोवंक मेळटा आमची कल्चर, आमचे हेरिटेज, आमचे ट्रेडिशन. दुसऱ्या वाटेन जे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप असतात, आमचे लोकल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करपी भुरगे असतात, युवा असतात, वेगळे वेगळे क्षेत्रांत आसूनी तांकां हांगा आपले एक चान्स मेळटा आपले पदार्थ दाखोवपाक, बिझनेस आपलो वाडोवपाक. आनी हो 3 दिसाचो बिझनेस करता आसतना ती बिझनेस करता ती करताच टुरिस्टांकूय घरचें जेवण कितें गोंयकारांचें तें आस्वाद घेवपाक मेळटा. परफॉर्मन्सीस करता आसतना गोंयकारांक हांगा चान्स मेळटा. आनी अशा तरेन हेरिटेज फेस्टिवल हांगा जाल्यार रामपोणकाराचें फेस्त मांद्र्यां, जाल्यार फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल मडगांव, वायन फेस्टिवल कोलवा, अशे वेगळे वेगळे तरेन पूर्ण गोंयभर विविध फेस्टिवल वांटून त्या भागान टुरिजम इन्क्लुजीव करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आज सगळ्यांचे सत्कार जाले. जशें बाब सदानंद शेट तरावडेन म्हणलें ते सत्कार जो जाला ते योग्य सत्कार सगळ्यांचे केल्या ज्यांनी आपले योगदान गांवा खातीर, गोंया खातीर दिल्लें आसा, एक नांव केलां. आनी ताज्या खातीर आज सगळे जे सत्कार जाला तांकां सगळ्या सत्कार मुर्तींक अभिनंदन आनी शुभेच्छा. आमी झेडपी इलेक्शना वेळार भोंवले आनी ही टीम जी उबी आसा हांगा केदाराची, पंच मेंबर, सरपंच, झेडपी, सगळें तांचो जोश इतलो आशिल्लो की तांणी जें योगदान दिलें दोनी मतदारसंघात, दोनी सीट हाडपाक, ते विचार केल्यार एकूच दिसता की सगळ्यांनी दीस रात एक केले आनी दीस रात एक केले आनी लोकचे गांवाचेच लोक सगळे बरोबर रावले. गांवाचे लोक केन्ना बरोबर रावता जेन्ना तो मेंबर ताजे कडेन पावता, ती पंचायत ताजी काम करता, आमदार ताजे कडेन करता. आनी आमदाराचो प्लॅन क्लियर आशिल्लो की आमच्या लोकांक खंयच कमी पडपाक जायना. आनी तांचे तेन्ना एकूच मागणें आशिल्लें की फेस्टिवल असल्यो आनी येवच्यो, चालू उरच्यो म्हणून. पूण आयच्या तारखेर म्हाका दिसता तांचें हांव अभिनंदन करता की सगळी टीम केदाराची बरें काम करता. केदाराक ती तळमळ आसा, ताजे विचार जे आसा
ते सातत्यान फुडें व्हरपाक तो सगळ्यां कडेन मुख्यमंत्र्या कडेन म्हज्या कडेन सगळ्या कडेन उलयत आसता आनी आमचोय सातत्यान प्रयत्न आसा की केदाराचे विचार बऱ्या तरेन फुडें व्हरप की ताजे विचार फुडें व्हरप म्हणजे सालिगांव मतदारसंघाच्या सवय पंचायतीन अंत्योदय प्रमाणे लास्ट मनशा पर्यंत पावपाचो ताजो जो प्रयत्न आसा तो यशस्वी करपाक स्वयंपूर्ण सालिगांव करपाक पूर्ण तरेन ताका मुख्यमंत्र्यांनी सहकार्य दिल्लें आसा आनी आमचे सहकार्य सदांच ताका आसतलें एज अ टीम टू एन्श्युअर दॅट एंड ऑफ द डे सालिगांव विन्स आनी सालिगांव समज सगळे लोक फुडें व्हरतले उदरगतीची पावलां काडटले म्हाका दिसता केदार योग्य दिशेन पावलां काडीत आसा आनी तुमी सगळ्यांनी अशें ताका साथ दिल्या तशीच ह्याच साथीन तुमी पावलां फुडें काडटली अशी आशा बाळगिता मुख्यमंत्री Please put your hands together for the incredibly talented Harmony Band. Go everybody! तू पास है मेरे पास है ऐसे बिन मालूम है नाम तेरा है तुझको ही का बना हूँ मेरी हंसी में सागर की गहराई से गहरा है अपना प्यार सहराओं की इन हवा